ह्या भोव अपुर्बायेच्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. ताच्या दिसांनी न्याय नीत विस्तारतली आनी उदंड शांती सासनाक वसतली. कीर्तन 70 आनी 2 साम 72. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. तो आमचे ते न्याय नीत वाडाशें करतलो, सासणीक शांती आमचे ते वस्ती करीशें करतलो. गावया आमी आराधनाचें गीत नमस्कार महिमा सर पदवेदाराक A7 ऑन पेज नंबर 23 23 पेज नंबर 23. नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा. नावाळतां तुका सोमिया, दिन वाचतां तुका धनिया, वाकंतां तुका रसनारा, उल्लासतां कुरपे सागोरा. नावाळतां तुका सोमिया, दिन वाचतां तुका धनिया, वाकंतां तुका रसनारा, उल्लासतां कुरपे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा. हर्षितां बापा मोगाळा, वंदितां जेजू दयाळा, वर्णितां आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा त्रिंददा. हर्षितां बापा मोगाळा, वंदितां जेजू दयाळा, वर्णितां आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा त्रिंददा. नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा. हालेलुया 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 हालेलुया. तुका तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका और भी तुका महिमा तुका. हालेलुया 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 सर्पद्वेदारा. भोव मोगाचेनो आमी आद्वेंताच्या काळार आसा, क्रिस्त येण्याच्या काळार आसा. देव आमचे सांगता आनी आमी देवा सांगता. इम्मानुएल आमी जाता. देव आमच्या सांगता जावन इम्मानुएल जाता, आमी देवा सांगता जावन इम्मानुएल जाता. आनी हे वर्तें फेस्त, नातालांचें फेस्त, सोम्या जेजून देव आसल्यान मनीस जाल्लें तें फेस्त. हाचेर सोंग आमी तयार जाता आसतना मोगाचेनो आमी ह्या दिसांनी पवित्र पुस्तकांत नियाळ करता. कशें उत्पत्ती बुकांत जें कितें प्रवाद केल्लें, वगडापणाच्या बुकांत थंयसर संपूर्ण परिपूर्ण जाल्लें आमी वाचता. सगळो पवित्र पुस्तकच मोगाचेनो साल्वासांवाची चरित्र जावन आसा. आनी सोम्या जेजूची वंशावळ
आनी समयान जेसू थंय सहर तरेचे प्रवाद पोरण्या तेस्तामेंतांत असले पूर्ण जाल्ले पळयत आसतना म्हाका न्हू आमकां आमच्याच जिविता विशयान नियाळ करूंक पवित्र पुस्तक उलो दिता आनी थंयसर आमी वाचता जेरमाया प्रवादीच्या बुकांत अध्याय 1:4 जेरमाया चॅप्टर 1:4 आवयच्या गर्भांत आसतनाच हांवें तुका विंसलां आनी राष्ट्रांचे प्रवादी जावन नेमला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका न्हू आवयच्या गर्भांत आसतनाच देवान समयान जेसूक विंसलां आनी नेमला मात न्ही म्हाका आनी तुकाय नेमला आनी विंसलां. देखून हें देवाचें उतर म्हाका न्हू आमी म्हणया तुज्या आवयच्या गर्भांत तुझ्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदींच रसच्या हांवें तुका विंसलां हांवें तुका विंसलां. राष्ट्रांचे प्रवादी जावन प्रवादी हांवें जावन तुका नेमलां. तुका नेमलां. वय समयान जेजू समयान जेजू तुज्या आवयच्या गर्भांत आवयच्या गर्भांत हांवूनच हांवूनच देवान तूं विंसलोलो जावन आसा. विंसलोलो जावन आसा. देवान तुका मागलोलो जावन आसा. मागलोलो जावन आसा. संवसाराचो सोडवणदार तूं जावन आसाय. आनंद जावन आसा. सोडवणाचो एकलोच सोडवणदार जावन आसाय. म्हज्या खातीर तूं मनीस जालोय. म्हज्या खातीर तूं गुरसार मेलोय. म्हज्या खातीर तूं पुनर्जीवन जालोय. म्हज्या खातीर सर्गार सोडून गेलोय. म्हाका तुवें साल्वासांव दिलाय. म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांवूनच तुका हांवें म्हजो सोडवणदार जावन स्विकार करूंक तुवें म्हाका विंसलाय. तुजे थंय म्हाका एक प्रवादी जावन तुवें नेमलाय. तुका जावं अर्ग आनी होगलाप ससनाच्या ससना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका न्हू एफेसकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 1:4 एफेसियन्स चॅप्टर 1:4 देवाचें उतर म्हणटा संवसाराच्या स्थापने आदींच देवा समोर पवित्र आनी भाग्यवान जावच्याक आमकां देवान क्रिस्त थंय विंसल्यांत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा संवसाराच्या स्थापने आदींच संवसाराच्या स्थापने आदींच देवा समोर आमी पवित्र आनी भाग्यवान जावच्या खातीर क्रिस्त जेजू थंय देवान आमकां विंसल्यांत. देवान आमकां विंसल्यांत. वय समयान जेजू तुजे थंय हांवें भाग्यवान जायचें. हांवें पवित्र जायचें म्हूण देवा बापान संवसाराच्या स्थापने आदींच म्हाका विंसलां. म्हाका नेमलां. म्हाका आपयलां. अर्गां तुका बापा होगळाप तुका जेजू. जय जय तुका पवित्र आत्म्या. भाऊ मोगाच्या समया जेजूच्या त्या येण्यातय आमकां आमच्याच जिविता विशयान चड आनी चड मोगाच्या सदां उगडापी जातात. किर्तन 130:9 थंयसर 14 बोळ आमी वाचता. साम 139:14 देवान म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन आवयच्या गर्भांत म्हाका रचलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितली अपुरबायेचीं उतरां थंयसर अद्भुत आनी विचित्र तरान देवान म्हाका तुका विंसलां. ही उतरां मोगाच्या काळजांत आमी जगोवन दवर ती आमी पातयल्ल्या वेळार मोगाच्या आमच्या तोंडार कितलो अपुरबायेचो हांसो येता. आमचे थंय कितले एक दादोसकाय संतोश येता. कशें आमी भोगसूंक शकता. कशें आमी एकामेकाक समजून माया मोगान जियोंक शकता. कशें आमचें तें आसलें आमी दान धर्म करूंक शकता. दरपळे धाकट्यांची सेवा करूंक शकता. आमची भावार्थी जिणी आनीक व्हडा उमेदीन जियोंक शकता. देखून म्हाका हें देवाचें उतर परतून परतून आमी म्हणया सर्वेस्पर देवान म्हज्या आवयच्या गर्भांत म्हाका अद्भुत रितीन आनी विचित्र रितीन रचलें. वय समयान जेजू म्हज्या आवयच्या गर्भांत तुवें म्हाका रचलें अद्भुत तरान आनी विचित्र तरान आनी विशिश्ट तरान भोव अपुरबायेन तुवें म्हजें अंतरंग घडलां. तुजें अंतरंग तुवें घडलां. तुका जावं अर्ग आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक म्हज्या जिविता पासत म्हज्या कुडी पासत म्हज्या सबाये पासत म्हज्या बऱ्या भलायके पासत म्हाका तुवें दिल्ल्या संरक्षणा पासत तुवें म्हाका राखोन सांबाळलेल्या पासत हांव तुका अर्ग आनी होगलाप दिता. हालेलुया. होसाना. मोगाच्या न्हू देवाक अर्ग आनी होगलाप दिवन आमी गीत गावया. आनी हें गीत गायता आसतना परतून परतून उडास करया. देवान म्हाका तुका कितले अद्भुत तरान विचित्र तरान भोव अपुरबायेन आमकां रचलां. B38 ऑन पेज नंबर 54 पान नंबर 54 आमचे दैवी गायना दैवी कोलोरेत्र मंदिराचे कंदाराचे बूक B38 पान नंबर 54. सोम्याचे नाव आमी गावया. सोम्याची स्तुती करया. सोम्याच्या नावाक महिमा देऊन स्तुती ताची करिया. स्तुती ताची करिया.
सोम्याचे नाव आम्ही गाव्या, सोम्याची स्तुती करूया, सोम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. सुमिस्ताक बोरें केल्ले सुमियाचे नाव, पिडेस्ताक गुण केल्ले वर्ते ताचे नाव, मेल्लेल्यांक जीवन केल्ले पविताचे नाव, सांडून गेल्ल्या पाटी हाडून जिवी दिल्ले नाव. सुमिस्ताक बोरें केल्ले सुमियाचे नाव, पिडेस्ताक गुण केल्ले वर्ते ताचे नाव, मेल्लेल्यांक जीवन केल्ले पविताचे नाव, सांडून गेल्ल्या पाटी हाडून जिवी दिले नाव. सोम्याचे नाव आम्ही गाव्या, सोम्याची स्तुती करूया, सोम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. संसारान समाधान हाडून दिले नाव, म्हज्या तुज्या काळजांत शांती आनी समाधान आनी न्याय आनी नीत सासनाक थंयसर वस्ती करीशें करता. त्या सोम्याच्या नावाक आमी अर्घ आनी होकळाप दिवया. संसारांत समाधान हाडून दिले नाव, सगळ्या लोकांक स्वताची वाट दाखवून दिले नाव, काळोखांत असलेल्यांक उजवाड जाल्ले नाव, पातकातावन सुडका दिवन बचाव केल्ले नाव. संसारांत समाधान हाडून दिले नाव, सगळ्या लोकांक स्वताची वाट दाखवून दिले नाव, काळोखांत असलेल्यांक उजवाड दिले नाव, पातकातावन सुडका दिवन बचाव केले नाव. सोम्याचे नाव आमी गाव्या, सोम्याची स्तुती करूया, सोम्याच्या नावा महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. होकळाप तुका जेसू, स्तुती तुका जेसू, महिमा तुका जेसू, जय जय तुका जेसू, नमान तुका जेसू, मान तुका जेसू, नमस्कार तुका जेसू, प्रणिपात तुका जेसू, वंदिता तुका जेसू, वंदन तुका सोम्या जेसू, बरगडता तुका जेसू, पदवी तुका जेसू, राजवडकी तुका जेसू, मान आनी महिमा तुका जेसू, मान आनी महिमा सोम्या जेसू. अति उन्नती आनी शांती समाधान मनशी देवाक मनवल्ल्या मनशा ह्या संसारी पवित्र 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 दळभरांचो सर्वेस भरतो, सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचेनो नाताला फेस्ताक आमी भोव लागीं जाल्या आनी आस्तावन नाताला फेस्ताक 9 दीस उरले. 9 दिसांचे नव्यानाचो पयलो दीस आमी म्हणयात. आनी अशें मोगाचेनो नाताला फेस्ता तयार जाता आसतना मिसाच्या बलिदानांत आमकां भोव अपुर्बायचीं वासपां आसात. देवाचें उतर मोगाचेनो सोम्या जेसूक आमचो कन्न घेवंक, इम्मानुएल कन्न घेवंक मोगाचेनो कितलें अपुर्बेन हें देवाचें उतर आमकां उपकारता. आनी आयच्या पयल्या वासपान थंय उत्पत्ती पुस्तकांत 40 आनी 9 अध्यायांत इन चॅप्टर 49 ऑफ बूक ऑफ जेनेसीस आमी जाकोबा विशयान वाचता. जाकोब मरणाच्या तडीर आसा. तो आपूण मरता म्हणटा आसतना आपल्या सर भुरग्यांक 12 जाणां भुरग्यांक थंयसर तो लागीं हाडटा आनी सांगाता हाडून तांकां फुडें कितें घडोवंक आसा तें तो तांकां प्रवाद करून सांगता. आनी तो प्रवाद करून सांगता आसतना आमकां अशें बगता की सोम्या जेजू विशयांतच ताणें प्रवाद करून सांगला म्हणल्यार बरी. आनी थंयसर आमकां तो सांगता आसतना आमकां अशें बगता, एक तीर 2 सुकणीं, एक तीर सुकणीं 2 म्हणजे एक तीर मारता आसतना एक सुकणें मरा जाय, पूण एकाच तिराक 2 सुकणीं मरती जाल्यार कितले म्हणजे आमकां विशेश फायदो म्हणल्यार बरी. जाकोब प्रवाद करता आसतना आपल्या पुता जुदा विशयांत आमकां बगता
जेसू विशांत प्रवाद करता म्हणल्यार बरें. म्हणजे आपल्या जाकोबाचो मालकडो पूत जुदा विशांत सांगता आसतना तो थंयसर म्हणटा जूद एक सिंहाचें वीर आनी ताच्या लागची ती पदवेची बेतकाठी आनी अधिकाराचो दांडो कोणूच काडून व्हरूंक शकचे ना. ह्या विशयांत उलयता आसतना म्हाका जनो आमकां सोम्या जेजू विशांत आमकां नियाळ करूंक जाता. सोमी जेजू ह्या संवसारांत जल्मालो एका सिंहाच्या पिलावरी. सिंह म्हाका जनो एक मनजात तेचे थंय क्रूरपण आसा पूण आनी एक आसा सिंहा थंय विशेश धैर्य आसा, साहस आसा. सोम्यान जेजू थंय कसलेंच क्रूरपण नातलें पूण ताचें थंय एक साहस आसलें. साहस म्हळ्यार ही हॅड ए ग्रेट एडवेंचरस एटिट्यूड आनी तें जावन आसा सगळ्या मनशा कुळाक साल्वसांव दिवच्या खातीर तो सादो बोळो जालो, खालतो जालो, देवाची शेळी तो जालो आनी थंयसर अखेर पर्यंत ताचे दिश्ट तो ताच्या मिसांवाचेरच खंचयता आनी अकरेक खुर्सार तेतेलेच ताय संपदलें आपणान जैत जडलें म्हणटा सर ताणें आमच्या सल्वासां खातीर आपलो जीवच समर्पण दिलो. आपलें अक्रेस तें रगतच ताणें समर्पण दिलें आनी ताच्या मरणांतय देवा बापान ताका पुनर्जिवंत केलो आनी ताका अधिकाराचो दांडो पदवेची ती बेतकाठी ताका फावो केली. देखून म्हाका जेन्ना उगडापणाच्या बुकांत आमी आसता पळयत पुस्तकांत पयलो बूक उत्पत्ती जाल्यार अक्रेस बूक उगडापणाचो उत्पत्ती आनी उगडापण. From the book of Genesis to Revelation, what a great connection and flow is there. आमी समजता हांव थंयसर उगडापणाचो बूक आमी उक्तो केल्यार अध्याय 5 चौथी आनी 5वी वळ. कोवळो सोडोवंक वा तांतू भितर दिश्ट घालूंक सकतलो कोण ना म्हणून हांव खळखळ्यान रडलो. कोण रडलो? जो हांव आपल्या दर्शनांत तो पळयता थंयसर देवाचो सासणीक उतरांचो कोवळो उगडूंक आनी ताचेर दिश्ट घालूंक कोणूच ना म्हणून कोणें घालयत संपूर्ण तरान पवित्र भाग्यवान जावन आसल्यान आदामच्या सर भुरग्यांनी पातळ केला देखून तो कोवळो उगडूंक या ताचे भितर दिश्ट घालूंक मनशा कुळाक असाध्य. आनी आतां कितें जाता मुंदरसून थंयसर बरयलां तवळ मालगाड्या मदल्या एकल्यान तुजे लागीं म्हणलें रडा नाका, पळय दाविदाच्या पाळा जुदाच्या कुळयांतल्या सिंहान जैत वेला देखून ताका हो कोवळो सोडोवन ताच्यो 7 मोरी फोडचें हक्क आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांगासर उल्लेख आसा दाविदाच्या पाळा जुदाच्या कुळयांतल्या सिंहा म्हणून. म्हणजे दाविदाचें पाळ जुदाचें कुळयेचें शिव जावन आसा. सोमी जेजू तो कसलेंच पातक नासतना उरलेल्या सर संगतींनी मनशाच्या गतींत जियोवन ताणें आमकां सोडवण जोड दिल्या देखून ताका आसा तो अधिकार कोवळो सोडोवचो आनी ताचे 7 मोरी फोडचें. अशें सोम्या जेजू थंय उत्पत्ती बुकांत जाकोबान केल्लो तो प्रवाद आपल्या पुता जुदा विशांत आनी सोडोणदारा विशांत सोम्या जेजू थंय संपूर्ण जाता. म्हणजे सगळो पवित्र पुस्तकाचो साल्वासांवाची चरित्र आसा. आनी आयच्या पयल्या वाचपा उपरांत थंयसर आसा किर्तन 70 आनी 2 साम 72. ते म्हणटा ताच्या दिसांनी न्याय नीत विस्तरतली उदंड शांती सासनाक वसतली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका जनो देवाक आमी इम्मानुएल करून घेतना आमी अर्थाबरीत तरान देव आशेता तशें नाताला फेस्त आमी आचरशिल्ले जाल्यार सोमी जेजू आमच्या काळजांत तो जल्मान येता आसतना कितें जाता न्याय नीत आमचे थंय विस्तरतली. न्याय आनी नीत म्हाका जेन्ना ती विस्तारा जाय. न्याय दिवन जियेचें जाल्यार नितीन जियेचें जाल्यार सवकास म्हाका जेन्ना आमच्या उतरांनी न्याय नीत आसा जे आमच्या तितपांनी आमच्या भोगणांनी आमच्या हाताच्या करण्यांनी आमी वेच्या जाग्यांनी आमी खंयच्या सर सामाजीक कुटुंबाच्या आनी पवित्र सभेंतल्या सर संगतींनी थंयसर न्याय नीत आसा जे पाप साहेबान कितले अपुर्बायेन उलो दिला आतांच्या पाप साहेबान लियोन वय दुबळ्या धाकण्यांची आमी सेवा कर. सोम्या जेजून मोग केल्ल्या बरी आमी मोग करीचय. कित्याक सोम्या जेजून दिल्लो तो आदेश जावन आसा जशें हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो मोग करीचय. तेन्ना न्याय नीत विस्तरतली आनी उदंड शांती सासनाक म्हजे थंय तुजे थंय वसतली. आनी आयचो वांजेली मोगाच्यान कितल्या अपुर्बायेन आमकां थंयसर माथेवाचो वांजेल आमकां
जेजूच्या वंशावळी विशीं सांगता. थंयसर तो वांजेल असो सुरवात करता. जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही हो तो पूत दावीद असो, तो पूत अब्राहम असो. आनी अशें सांगून अब्राहमा तावन समया जेजू क्रिस्तच्या बापाय वय त्या जुजे पर्यंत कशें देवान ती वंशावळ अपरबेन दैवीक मांडावळेन ती घडोवन हाडल्या तें आमी वाचता. थंयसर 14 तकल्यो अब्राहमा तावन दाविदा पर्यंत, दाविदा तावन बॅबिलोनाच्या बंदडे पर्यंत आनी 14 तकल्यो, आनी थंयसर बॅबिलोनाच्या बंदडे तावन समया जेजू क्रिस्ता पर्यंत आनी 14 तकल्यो. अशें 14 तकले आमी वाचता. तर लोकाच्या वांजेलांत आदाव आनी येवे तावनूच ती वंशावळ सुरू जाता. आदाव तावन अब्राहमा पर्यंत परतून 14 तकल्यो. अशीं जायतीं नांवां आमी वाचतना या ती आयकत आसतना मोगाचें नांव आमकां कशीं लागू जातात, आमकांय ती लागू जातात. मोगाचें नांव भावार्थान आमी अब्राहमाची भुरगीं जाता. भावार्थान आमी समया जेजू क्रिस्त थंय साल्वासांव जोडलेले जाता. मात न्ही समया जेजू क्रिस्त थंय संपूर्ण आमी एक जाता. तर आदाव तावन समया जेजू क्रिस्ता पर्यंत देवाच्या मांडावळीची एक वंशावळ आसा. मात न्ही म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत ती मोगाचें नांव आदाव आनी येवे पर्यंत आमची वंशावळ देवान थंय केल्या, देवान येवजिल्या. तर मोगाचें नांव देवान म्हाका तुका रस्ता आसतना आवयच्या गर्भांत आसतनाच देवान म्हाका वेंचलां आनी तुका वेंचलां. हे मोगाचें नांव समजत आसतना आमकां आंतरीक बरी भलायकी मेळटा. आमकां सुडका सोडवण मेळटा. हर एका बंदड्यांतले सांकलेंतले झाडांतले आमकां सुडका मेळटा. कसलोच शिराप आमकां कांयच करूंक सकना. कसलीच जादूमंत्राची माटमंत्राची सगत पितेचपणाची सगत आमचेर कांयच जैत करूंक सकना. जेन्ना आमी देवाच्या मांडावळेंत भितर सरता. एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 4 वळ हांव आमी वाचता. देवा समोर आमी पवित्र आनी भाग्यवान जावच्या खातीर संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान म्हाका तुका वेंचलां. तर देवाच्या मांडावळींत थंय आमी येता आसतना मोगाचें न्हू संवसाराची मांडावळ, त्या खोटेपणाची मांडावळ आमचेर खंयच अधिकार चलोवंक सकना. देखून देवान मोगाचें न्हू म्हाका तुका रस्ताना आवयच्या गर्भांतच भोव अद्भुत रितीन सोबीत रितीन एक अपरबेन तरेर आसला. किर्तन 139 14 वळ साम 139 वर्स 14. तर मोगाचें न्हू भोव पळय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. सो म्हणजे जो म्हजो तसो कितलो मोग करता. ताणें म्हजो तुजो मोग कर वय सगळी मांडावळ म्हज्या तुज्या साल्वासांवा खातीर देवान आसा केल्या. न्हय समयान जेजूचे ह्या संवसाराचो जल्म देवान भोव अपरभयन मांडून हाडला. म्हजो आनी तुजो जल्म आनी म्हजें आनी तुजें जिवीत देवान मांडून हाडलां. त्या देवाची मांडावळ आमचे थंय पूर्ण आनी संपूर्ण जावच्या खातीर समी जेजू आमचे थंय येवंक आशेता. इम्मानुएल देव आमच्या सांगाता ये म्हज्या जिवितान. जेजूक आमी आपोवया आनी जेजूक आमी म्हणया जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. आमच्या कंत्राच्या खातीर अपूर्वाचें गीत आसा E62 62 पेज नंबर 144 144. जेजू मुझा देवा, जेजू मुझा राया, जेजू मुझा जीवा, मुझा देवा, मुझा सर्वा. जेजू मुझा देवा, जेजू मुझा राया, जेजू मुझा जीवा, मुझा देवा, मुझा सर्वा. कैसर वो सोहा सोदून बरी भलायकी तूंच वैज मुजो सोमिया गुण कर म्हाका बेगीन. कैसर वो सोहा
tus bois muzoso mia गुण कर म्हाका बेगीन जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा ताच्या काळार न्याय नीत विस्तारतली आणि शाश्वत शांती उदंड तरान आमचे थंय वसतली बोपोय सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया आनी थोडो वेळ दोळे धांपून आमच्या भितर इम्मानुएल देव आमच्या संगता एक वर्षचो अनुभव आमी करया आनी सुमया जेजूक आमचो वैयक्तीक सोडूनदार म्हणून आमी स्विकार करतना आमच्या सगळ्या कुडींत बरी भलायकी वाळटा आंतरीक बरी भलायकी वाळटा कसलेच दूख आसा आमकां तें सगळें बुजोवन वेता सगळ्यां बोगसूंक सगळ्यां लागीं राजी जावंक सगळें स्विकार करूंक सगळें समजून घेवंक तो आमकां फोव करता सांगात तसो न्याय नीत आमचे ते विस्तारचो अनुभव आमकां जातलो न्याय नीत आमच्या चिंतनांनी उतरांनी करण्यांनी आमच्या संबंधांत आमच्या जिविताच्या हर एका संगतींनी न्याय नीत विस्तारतली आनी उदंड शांती ससनाक म्हज्या तुज्या काळजांत वसतली देखून जेजूक आमच्या जिवितांत स्वागत करया कैसर सोहा सोधून खरे जीवी तू जीवानी जीवन पो म्हाका पाय सर्गाक शाबी कैसर सोहा सोधून खरे जीवे तू जीवानी जीवन पोण म्हाका पाय सर्गाशाभी जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जीवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसा तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता सेल्वन डिसोजा मुल्की मारिया प्रेमेल्ला कार्डोजा केमान्नो वर्जिनिया सिक्वेरा USA तशेंच काजाराचो दीस आचरसून आसात जुबले उपकरण आसात नव्या घराचें उक्तावण करना आसात 4 जाणांचो पयलो कुमगार आसा कराराचें कार्य रोसाचें कार्य आसा तुमकां समेस्तां बरें मागता मात न्ही तुमच्या सर गरजांनी देव तुमकां पावोवन दी म्हूण तुमच्या विशेश ते सांग खातीर दैवीक लोरेत्र मंत्रांत आमी मागणें बसयता देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात नतालिया लसरादो आर्नॉल्ड यान्सन आनी जोस्ना कॅरल पेरेरा सांजुजेच्या मानाक तशें दैवीक आकुतीच्या आनी मरियमेच्या मानाक सेवरीन मेंडोन्सा हॉस्पेट मादर ऑफ पर्पेच्युअल सकर तिच्या मानाक जायती आशिर्वाद आनी बेसांव मेळ्ळेल्या पासून डेझी क्रास्टा पिडा गुण जाल्ल्या पासत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत काजार जावंक आशेत आसतना एक बरी सैरीक मेळ्ळेल्या पासत काजारी जिवितांत देवान जायतीं आशिर्वादां दिल्ल्या पासत वेगळ्या तरेचे वाठार आशिल्ल्या रेतेर केल्या उपरांत बोगसून माया मोगान एकवटान जिवंक फोव केल्ल्या पासत वय आडवाट्यान गेल्ल्या घोवाक देवान परतून बऱ्या वाट्याक आपण हाडलेल्या पासत आमाल पियोणें सोडूंक देवान फोव केल्ल्या पासत काजार जावंक ओपनांतल्या दुवेन पुतान काजार जावंक ओपन आतां बरी सैरीक जावन काजाराचें कार्यय बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत भुरग्यांचें देणें देवान फोव केल्ल्या पासत मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासत फाटीच्या गण्याची दूख संपूर्ण नपयस केल्या पासत बुजांची दूख नपयस केल्ल्या पासत तकली पडाबड आनी मानसीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत जागो वेळार नावार जाल्ल्या पासत जाग्याचे धाकले रेकॉर्ड्स जाल्ल्या पासत फ्लॅट
तांकां जाय जाल्लें फ्लॅट मेळिल्ल्या पासत आनी गरजाको चिंतल्या तसलो बरो मेळिल्ल्या पासत पूत आनी धू वय बापायक विधेय जायना ते आतां विधेय जाल्ल्या पासत देंवसराच्या सैतानाच्या बंदडे आसल्यांक सुटका मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका सुमया जेजू. अर्गाने होगळा तुका सुमया जेजू. आतां विविध त्या खातीर मागोवंक उलो दिला. आमी विशेश तरान मागया ह्या हप्त्यांत ब्रेस्तारांत वय विशेश इंग्लिशांत रितीर जावचें आसा. देर इज स्पेशल इंग्लीश Advent special retreat from 18th of December, Thursday evening, 5 o'clock. This retreat begins and ends on 21st on Sunday afternoon 1 o'clock. Let us pray that more and more people come for this retreat and receive God's blessings. तशेंच ह्या म्हयन्यांत अखेरेच्या दिसांनी 29th सकाळी 9 वरार ती रितीर प्रारंभ जाता. 29th 20 आनी 9 तारीखेर 30 आनी 30 आनी 1 तारीखेर 3 दिसांचे रितीर नाताला वेस्ताची विशेश रितीर तुमकां एक बरो अवकाश चड आनी चड लोकांनी फायदो जोडच्या खातीर आमी मागया आनी चड आनी चड लोकांनी ह्या रितीर घेवच्या खातीर आनी तशेंच रातीचें जागरण आसा 30 आनी 1 तारीखेर तें बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया चड आनी चड लोकांनी सगळ्या रातीच्या जागरणाक 31st of December आनी 9व्या वर्साचें स्वागत करचें हे मागणें बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया. तशेंच विशेश त्या खातीर मागो उलो दिला. मौरीस मोंतेरो सुरतकल फिलोमिना पत्रावो किरें तशेंच सिक्वेरा गेल्या कुटुंबांत देवाची आशिर्वादा खातीर मागो उलो दिला. ग्रेटा डिसोजा तशेंच काजाराचें कार्य आसा रिया आनी इवान हें काजार कार्य बऱ्या जावचें पासत ग्रेटा डिसोजाची विशेश त्या आसा ती मागया. जेराल्ड कार्डोजा वेलमांड हाच्या विशेश ते पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या खातीर मोगाच्या मनशांची पॉयंट बऱ्या तरान जावच्या पासत आनी तशेंच मरणांतीक पिड्यांतले देवा निवारचे पासत सर्जरी जावची आसा प्रोस्टेट ग्लँडाचे लॉरेन्स म्हणल्या भावाचे ते बऱ्या तरान जावच्या पासत घरान शांती समाधान राज करच्या पासत बरी सैरीक मेळच्या पासत IELTS OET एग्जामांत पास जावच्या पासत परगांवांत थंयसर USAंत आनी दुसऱ्या देशांनी परमनंट विजा मेळच्या पासत आनी परमनंट रेसिडेंसी मेळच्या पासत आनी चिंतलेले मागलेले सगळें देवान फोव करच्या पासत जागो नावार जावच्या पासत आपणाचें म्हणल्यार गरजागो जावच्या पासत मागो उलो दिला. आमी व्हडा भक्तीपणान मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकण्या पासत मागया. सोजा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांत उडास करता जेम्स डिसोजा. तशेंच सिक्वेरा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांत उडास करता ग्रेटा डिसोजा. देवादीन जवाहर नाझारेत बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता आयरीन बेनीस. देवादीन जॉर्ज फिलिप डिसोजा 3rd डेथ एनिवर्सरी वकोला. जॉन साल्वादोर सिक्वेरा आल्फ्रेड आनी तेरेसा रोड्रिगस केल्ल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता बोल्जे उद्यावर आनी तशेंच डिसिल्वा केल्ल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता वेरोनिका सिक्वेरा निटोडी. देवादीन फेलिक्स आनी बेनेडिक्टा सिक्वेरा बोनावेंचर पिरेरा चार्ल्स मेनेजस बॅप्टिस्ट डिसोजा पुलगत आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा सस्नास विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस भारतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. आमी तिमी करया तकली भगवान पपयस कमदार नमान करया आनी जेसूची आशिर्वाद आमी मागया. नाताला बेस्ता बरी तयारी करूं देव आमकां फोव करूं दी. जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. होगलाप जेसू महिमा जेसू. हांव कुळशेकर फिरगजीतोनाले आयरीन डिसोजा म्हजें नांव. म्हाका स्पिकराच्या मायकाच्या मुखार रावन उलोवंक जायना पूण आज म्हाका दिसून धैर्य दिला. हांव मस्तुपटी रिट्रीटीक येचें म्हूण बैसर पुरो पॅकींग कर बैसर काल म्हणी एक आडवाट म्हाका येतली पूण ह्या पटी कोणाक सांगनासतना शुक्रार हांवें पद्रपाचें आराधन आयकलें सदां हांव आयकतां बट पद्रपान सांगलें कोंकणी रिट्रीट आसा म्हणून वस्तूर पॅक केले बैसरली आनी शुक्रार सोनवार हांव रिट्रीट आयली. आयतारा बैसन पुरते हांव हांगा आयलें. हांव सोनवारा रियेक सोनवारा रिट्रीटेक येता म्हाका खुशी जाता पूण हांव
पयलें मुसून दुबावतेली हांव येता रिट्रीट म्हजे खंयचेय जायना हांवें मागले खंयचेय म्हाका मेळना पूण आतां आज जावन हांव निचो धरता हें वर्ड हांव केदाळस यूज करना जेजूक जावं ओगलाप आनी अर्गान जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू हालेलुया जेजू आज म्हाका बरें करून सगळ्यांच्या मुखार रावन हांवें आज मुसरी म्हाका जायना तेणे कोणा दोगांच्या तेगांच्या मुखार रावता म्हणटा म्हजें दर्शन सुरू जाता हालेलुया म्हजें नांव फिलीप नेरी प्रेयरा हांव गंटलगट्टे भुरगेचो हांव 36 इयर्स गल्पांत काम करना आहलो हांव गेले त्या जून म्हयन्यांत गांवाक रिटायर जावन आयलो म्हाका आयले दिसता न्हू डेनीन दिकून कोप्पाचो रितीर करया म्हूण सांगून आहलो 5 म्हयने जाले कळ्ळें केल्यार येवंक एक निबा आहली येवंक जालना पोर हांवें बात केल्लें पावसा येयल्ले बरी लुवंक जावना चंडा मारुता हांवें सांगलें ताका मागी आमी मागोवंक जाल्यार रेतीर येवंक अडखळ आसात मस्तू आमी मागलें ताणेंय मागलें मस्तू लोकां कडेन मागोवंक सांगलें 3 दिसां पयलें पोर शुक्रार न्हू पावस रावलो बेळें पुरा लुवोन जालें घरा आयलो पोर आयतारा म्हाका हांगा बऱ्या तरान येवंक जालें रेतीर करूंक जाली देवाक अर्गां तशेंच म्हाका काल राती तावन ताप सुरू जाल्लो आंग दूख सुरू जाल्लें सगळें भारी कठीण आहलें आज फादरापान येवन पवित्र आत्म्यान मागतना म्हजें आंग दूख ताप आनी सकट गूण जालें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गान जेसू पन्नास आणि एक ये 51. संतोष बरीत काळजा आणि मोगा बरीत एक पोटा भक्तेन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा कैसर दोगवाते मुझे नावी संगी मेळता थंयसर हावासा सदां तांचे मोदेगा जेजूचे हे भूत आमकां प्रेरण दितेले ताच्या नांवान आमी कितें मागता ते मेळटले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. ताच्या दिसांनी न्याय नीत विस्तारतली आणि उदंड शांती सासनाक वसतली. हे कीर्तन आज आमी परतून म्हणटले हांव आनी खरेंच देव इम्मानुएल आमच्या सांगाता जाता आसतना आमचे थंय न्याय नीत विस्तारा जाय आनी उदंड शांती समाधान रास करी जाय. ह्या एक विशेष त्या सांग पासत ह्या मेसाच्या बरयतना वेळा मागया विशयी जावन जायतीं राष्ट्रां एकामेकाक लागीं झुजोन आसात. विशयी जावन रशिया आनी युक्रेन इस्रायल आनी भोंवतणीचे देश आनी तशेंच जायत्या देशांनी आमच्याच भारत पाकिस्तान ह्या सर देशां मदें न्याय नीत वस्ती करच्या पासत आनी उदंड शांती हर एका राष्ट्रा मदें येवच्या पासत सगळ्यांनी शांती समाधानान जिवन ह्या संवसारान देवाचें राज्य स्थापन जावचें पासत व्हडा भक्तीपणान ह्या मिसाचें बलिदान आमी पेटोवया. सबार फावटी आमीच शांती समाधान नासतना जियेल्ल्या पासत झगडें कर झूज कर एकामेकांतय द्वेश फारीकपणाची बोगडां घेवन जियेल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया. समिया जेजू तूं पातक्यां कापोवंक आयलोय हांव म्हजें पातक वळखून घेता म्हजी पातकां बोगस समिया काकूत कर समिया जेजू आम्हा पातक्यां सोडोवचे खातीर तुवें सर कश्ट सोंसलें दगदोणी सोंसली आनी खुर्साचें तें क्रूर मरण तुवें सोंसलें अक्रेस तें रगत वारयलें. तुज्या खुर्साच्या मरणांतय सगळ्या राष्ट्रांनी आनी सगळ्या मनशां कोणान पातक रडोवन जिणी बदलूंक फावो कर.
क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर समया जेजू तूं पुनर्जिवंत जावन सरकार सोडून बापाच्या उजव्या बसून आमच्या खातीर विनंती करनास आहे. तुज्या मजतीन आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमच्या पातकां पाठ करून आनी तुका आमच्या जिवितान इम्मानुएल करून घेवंक आमकां फावो कर. समया काकूत कर. सम्या काकूत कर सर पुदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, तुज्या पुताच्या जल्माची परब लागीं पावल्या. तिचे वरवीं ह्या जिवितांत आमकां आमच्या पिढीक वखद मेळो आनी ससनाचें इनाम आमी जोडूंक फावो. हे आमी मागता आमच्या समया जेसू तुज्या पुता क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सव्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान ससनाक रासवडकी चलयता. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. जाकोबान आपल्या पुताक आपोवन म्हळें, सांगाता मेळोवन येया आनी तुमकां फुडें कितें घडटलें म्हूण सांगता. जाकोबाच्या पुतानो, सांगाता मेळा आनी आयका. आयका इस्रायलाच्या तुमच्या बापायक. तूं जुदा तुज्या भावातावन तुका वाखणटले. तुज्या दुस्मनाच्या गळ्यांक तूं धरतलोय. तुजे भाव तुजे मुखार सरपडतले. जुदा एक शिवाचें पील. शिकारी मारून तूं फाटी आयलाय. म्हज्या पुता, पारोत करून तो बसला एका शिवा परी आनी एके शिवेणी परी. रायाळ दांडो जुदातावन पयस वेसोना आनी ताच्या पांया मदली पदवेची बेतकाटी. ताचो एकलो अधिकार चलोवपी येसर आनी राष्ट्रां जातलीं ताका विधेय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली आनी उदंड शांती ससनाक वसतली. देवा, नितीवंत पैसालाचें देणें तुज्या रायाक पाठय. राय कुंवार जावन आसल्या ताका न्यायनीस करचो अधिकार दी. अशें तो तुज्या परजेक नितीन सांबाळूं. दुबळ्या धाकट्यांक न्यायनिती काल चलोवन व्हरूं. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली आनी उदंड शांती ससनाक वसतली. गुड्या दोंगरांनी नेटळिल्लो गांव तुज्या लोकां पासत न्याय नितीक सरी जावन शुभांपणी आसूं. तो दुबळ्या धाकट्यांक नीत कर दिवं. गरिबांच्या भुरग्यांक आदार दिवन व्हरूं. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली आनी उदंड शांती ससनाक वसतली. ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृद्धी जावं. संद्रम आसास शांती सेकांशेक बाळूं. तो एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्या पर्यंत, युफ्रेटीस न्हंयतावन पृथ्वीच्या अंत पर्यंत राजवट चलोवं. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली, उदंड शांती ससनाक वसतली. ताचें नांव सदांकाल बाळूं. ताची कीर्त सूर्यो आसता पर्यंत गाजोवं. सर जनांगां तो सदैव म्हणून वाखणूं. ताका लाभलेलो आशिर्वाद आमचेरय पडूं म्हणून ती प्रार्थूं. ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली आनी उदंड शांती ससनाक वसतली. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. महोन्नत जाणवाये, संगती पदवेन पूण दयेन तूं मांडून हाडताय. ये आनी सताची वाट आमकां दाखय. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही. तो पूत दावीद असो, तो पूत आब्राहाम असो. आब्राहाम इसाक असो बापूय, इसाक जाकोब असो आनी जाकोब जुदा असो आनी ताच्या भावांचो बापूय. जुदा फेरेस असो आनी जेरा असो बापूय. तामार तांची आवय. फेरेस हेस्रोन असो आनी हेस्रोन आराम असो बापूय. आराम अबिनादाब असो आनी अबिनादाब ना आसोन असो आनी ना आसोन
साल्मोनाचो बाप साल्मोन बोआजाचो बापूय राहाब ताची आवय बोआज ओवेदाचो बापूय रूत ताची आवय ओवेद येस्सेचो आनी येस्से दावीद रायाचो बापूय दावीद साल्मावचो बापूय उरियाची बायल साल्मावची आवय साल्माव रेहोबामाची रेहोबाम आबियाचो आनी आबिया आसाचो बापूय आसा योसोफासाचो आनी योसोफात योरामाचो आनी योराम ओसियाचो बापूय ओसिया योतामाचो योताम आखाजाचो आनी आखाज हिजकियाचो बापूय हिजकिया मानासेचो मानासे आमोसाचो आमोस योसियाचो बापूय योसिया योकोनियाचो आनी ताच्या भावांचो बापूय हांच्या काळार इस्रायल परजेक बाबिलोनाच्या गांवाक गुलाम करून व्हेल्ली बाबिलोनाच्या बंदडे उपरांत योकोनिया शा अल्तियालाचो आनी शा अल्तियाल येरुबाबेलाचो बापूय येरुबाबेल अबियुदाचो अबियुद एलियाकामीचो आनी एलियाकीम आजोराचो बापूय आजोर सादोकाचो आनी सादोक आखिमाचो आनी आखिम एलियुदाचो बापूय एलियुद एलियाजाराचो एलियाजार माथानाचो आनी माथान जाकोबाचो बापूय जाकोब जुसेचो बापूय जुसेची पतीण मरी आनी मरये थावन जल्मलो जेजू जाका म्हणटात क्रिस्त अशें सर मेजून आब्राहामा तावन दावीद पर्यांत 14 तकल्यो दाविदा तावन बाबिलोनाच्या बंदडे पर्यान 14 तकल्यो आनी बाबिलोनाच्या बंदडे तावन क्रिस्त पर्यान 14 तकल्यो सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता वखणी तुका क्रिस्ता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाच्यान सम्या जेजूची वंशावळ ऐकत आसतना आमच्याच वंशावळेचो उगडास आमकां येजय जशें सम्या जेजूची वंशावळ देवान भोव आपोर भयन ती मांडून हाडल्या तर म्हजी तुजी वंशावळी देवान मांडून हाडल्या आमकां ती कळीत ना जावंक पुरो आदाम आनी येवेत तावन म्हज्या तुज्या आवय बापाय पर्यांत ती वंशावळ भोव आपोर भयन देवान ती मांडून हाडल्या कित्याक संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान म्हाका तुका विंसलां वय आमच्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच देवान आमकां विंसलां कित्याक आमकां विंसलां सम्या जेजू क्रिस्त थंय आमी आमच्या साल्वासांव जोडिचें साल्वासांव जोडचें म्हळ्यार देवाक इम्मानुएल आमच्या सांगाता करून घेवचें आमी देवा सांगाता जावचें आनी सम्या जेजू थंय आमच्या फातकांचें बक्षणें जोडन सम्या जेजून दिवच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल जिवचें असलें भाग आमकां हर एकल्यां फावो जावं दी अशें आमचें नतला फेस्त खरेंच आध्यात्मीक तरान वर्त्या समृद्धीचें तें जावं दी आमेन. गीत नंबर C22 C22. कानिको ये बापा पेटयता वास्तुका स्वीकार करिये बापा उंड्या वायना संगी भेटयता ही देणी मानून तुंगे ये बापा स्वीकार स्वीकार कर बापा कानीक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर जीवन आमचे नंदन कर. भावा भयणीनो आमी भेटोवन जें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजांनी समासवें सर पदवेदार दिवपाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस बेजाद आवाज सर्वेस्पर म्हणून घे. मोगाळ बापा सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करून ही बली आमी तुका समर्पिता. तुज्या अगणीत पदवेन सडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अधीक आनी अधीक वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमची सवे आसो आमची काळजां आमी उबारुया. ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. पयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपतेदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो समी जेजू येतलो म्हणून सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें उतरावत्या मोगान अवकारमयान ताका सांबाळलो जुवान ताची वाड तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबेक संतोशान आमी तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस पोटून सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र थोंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण ससुंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हाराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी सडूणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची खाकूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुजयतीचो पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी शहर काळीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नांड मिट्स येसुडीचे त्या मारतीर संता भक्तां सांगाता सासणाच्या सुखां दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय. न्याय नीत विस्ताराजय शाश्वत शांती सासनाक वस्ती करीजय. देखून व्हडा भक्तीपणान आमी बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या चणोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुठय आनी सर आकांतांतलें वाठय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सुस्तांच्या सुस्नार. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातखांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशाप्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
तुमची येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो आमचे सगळे आसो. माय म्हाका असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेचे ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी म्हाका फोना पुंज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ D34 D34. काळीस मुझे राखो नसा सोम्या तुझ्या येण्या अत्रे गान हा लालेव नसा धनिया तुका सेवच्या वार्तू सोम्या बाचावेची बापा सरशीन पावची वार्तू एक जिविताची ससनी जिविताची. मोगळा जेजू मगळा जेजू तुंबो पोय सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत म्हज्या काळजांत आयलाय म्हज्या काळजांत काळजांत न्यायनी विस्तार शिकर शंकर तुजी उदंड शांती दंड शांती सासनाक वस्ती करी शंकर शंकर अर्घां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू. प्रार्थोया. कणवळ्या बापा ह्या तुझ्या दैवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटून जेजूच्या जल्माच्या परबेक उर्बेन तयार जावं. जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. भोव मोगाच्या नाताला फेस्ता बरी तयाराय करनासात तुमकां सर हांव बरें मागतां. शनवारा एका दिसाचे रेतेरेक खेळा नासतना दैवी कुलरिती मंदिरात येवन विशेष कृपेचो शिवर तुमी अनुभव करा. जे कितें तुमी यूट्यूबाचेर आमचे आराधना आनी मिसाचें बलिदान पळयतात तें हेरांकी तुमी फॉरवर्ड करा. आमचे ते प्ले स्टोरांत ॲप डावनलोड करा. डिवायन कॉल सेंटर ॲप डावनलोड करा. थंयसरच तुमकां मिसाची त्या सावां दिवंकी जातात आनी तुमचे वय रेतेरीक येता जाल्यार थंयसरच तुमकां रजिस्ट्रेशन करूंक जाता. रेतेरीचो सगळो विवरी आसा आनी कोणाकी लव ऑफरींग दिवंक आसल्यार थंयसरच अवकाशी आसा. आनी तर मोगाचें नांव ब्रेस्तारा दीस विशेश इंग्लीश retreat, special retreat for Advent. Please come and join this retreat 18th of December till the 21st Sunday afternoon. This retreat will be there, a special opportunity for you to receive special blessings, inner healing, anointing of the Holy Spirit and deliverance, and prepare well for Christmas. A very hearty welcome to you all. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर G2 G2. सर्गाराया आमच्या जीवा संसाराच्या सडबोंदारा मेळच्या काम काम बाचावी घेवने सर्गासावी देव तर बेगी या भुंयतळा सालवार करच्या मनशा कुळां नासांव केदी सोडी नाका मोगाळ पुता सोवे
हांव कुवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां बाकी कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.